दवरल्या डुकरा कोंबयो जाल्यो आता बदका बसल्या म्हज्या पुताक मारून फायदो घेता काय तुझ्या घराची सून झाली म्हणून फायदो घेता हेच खबर ना राव आता हांव वाग बसता मागीर कळटले तुका बाबा कितें जालें म्हाका एक सांग वाग खंय मेळटा रे आतां वाग कुठल्याच तरी खंय पूण आयज तुमकां वाग काय पडलो पोसपाक आता हांव वाग पोसतलो बाबा कितें जालें तुमचें तुझ्या सासूबाय आता बदका पोसल्या व्याक करून सगळ्याक भोंवतात रस्त्यार सामकी घाण करून दवरतात म्हाजो नक्की असलो जाल्यार त्या बदकांक व्याक करपाची कापासदारूच जावची नासली एक एकट्याचे गोमकेक धरून तांचो आवाजूच बंद करपाचो तो ते काय ना हांव वाग पोसतलो म्हणून पोसतलो सगळे खावनी पयली तुझे सासूबाई खावनी बाबा अशें कितें नाटक जाल्लें उलयता लक्की गेल्यार सगळी बंद आसा शांती आसा ती तशीच आसुनी तू शांतीच्यो गजाली उलयता ह्या घरात आता शांती आसा पयली बापूय दारान येवन झगडटालो आता तू घरान येवन झगडटा राव रे म्हाका सांग तुझ्या आंगार सत्ती कित्याक येता रे तें लक्की आंगार येता म्हणून त्याच्या बापाय ताचेर कुळी घाली आता धू आंगार येता ती तुका हांव पयलींच्यान सांगता बायले कडेन चड लागोळ्यापणा करूं नाका म्हण मागीर ती माथ्यार बसतात आयज ताका हांव जाप विचारतलो तुमी मदीं पडोन ती किजिला वाडोवनाका ना जिला वाडल्यार जाता कितें तें एकदम भोगोन उडोवया आपय ताका भायर ते घरान ना खंय गेले खबर ना भायर वचून येता म्हणटाले भायर म्हळ्यार पोर्तुगेलाक गेला जाय ताचे धड फार्मसीत गेला कालच्यान बरें दिसना म्हणटाले जिवाक कितें जाता जाल्यार पयलींच पळय ताका ना जाल्यार ताचो बापूय आरून गेले जालो आमकां मारपाक आमचे दोगांयची तर मडी जाली दोगांयची जाल्यार त्या फोटवाक कोण हात घालतलो प्रकाश हो घालतलो निर्बळ यो बस हांव हांगा बसपाक येवंक ना न्हिदपाक आयला प्रकाश चल रे शेंद्री घालून दी न्हिदोन ताका प्रकाश हांव हांगा तुका जाप विचारपाक आयला जाप तुका आमी विचारूंक जाय आतां मेरेन इतले वस्तू आमच्या गळ्याक घातले रे तुवें तुमी मातशें मोगी रावात आं म्हजें फिरता हांव कितें करीत तो नेम ना प्रकाश तुवें हें कितें चलयता ल्हान आसतना टायर मातसो व्हड जातकूच सायकल आनी आतां स्कूटर चलयता तुमी कितें म्हजी फकाणां चलयल्या पिजावी चलयता तुमी मातशें तुमच्या तोंडाक कुलूप लाया म्हजें फिरला प्रकाश हांवें कितें आयकलां रेडिओचेर मन की बात आयकली आसतली अरे मेल्या कितें तें डायरेक्ट उलय मरे तुमचे सुनेन खंय कंपनीत प्रमोशन मेळ्ळां म्हणले आतां ताचो पगार वाडटलो ना आतां वाडचो ना तुमच्या पुतान ताका प्रमोशन घेवं नाका म्हणला बरें केलें इतलो पयसो दवरप खंय बाबा उपकार करून पुताची चूक दाखोवन दियात लग्न तुवें लायला चूक तुजी दाखोवन दिवपाची प्रकाश तुका सांगता तू जें करता तें म्हाका मात्तूय मान्य ना अरे निर्मळ केन्ना आयलो आतांच तू कशें आसा गो बरें ना अशें प्रकाश म्हणी बरें ना गो कितें जाता
भेटयला तो पालोवपाक स्वकाणांनी जाव मागीर पूण तांच्या मदीं जो उजो पेटला तो पालोवपाचो विचार तुमच्या तकलेन आयलो. हो म्हणजे थापट मारून गेलो काय कितें? तर वचून चिंतुया. अरे ताका वचून पळय ताणें कसल्यो गुळयो हाडल्या त्यो. ते न्हिदेच्यो गुळयो घे आनी आमकांय बी न्हिदय. तर एकल्या आपलो जीव व्हडला आसता कोण कोणा फाटल्यान मरना. प्रकाश आयज कोण गुड न्यूज बी आसा काय कितें? हय परत प्रमोशन मेळ्ळें? हय म्हाकाय बीन आनी तुकाय बीन. आमचो संवसार आतां पूर्ण जावपाचो आसा. म्हळ्यार कितें सांगपाचें आसा तें सरळ आनी स्पश्ट सांग. खरें म्हटल्यार जें सांगपाचें आसा तें वेगळेन धरून हातीन हात घेवन सांगपाक जाय. आसूं प्रकाश तूं बापूय जावपाचो आसा. कितें? हय प्रकाश हांव आवय जावपाचें आसा. आमच्या मदीं आतां तिसरो येवपाचो आसा. आयज हांव खूब खूश आसा. काळजांतल्यान खूश आसा. तुका कोणे सांगलें गो? म्हाका दुबाव मारिल्लो म्हणून टेस्ट करून पळयली. रिजल्ट पॉझिटिव्ह. प्रकाश हांव आवय आमचे भुरगे आयज हांव खूब खूश आसा. प्रकाश कितें जालें प्रकाश? तुका खोसांग ना? सांग प्रकाश सांग. म्हाका इतल्या बेगीन भुरगें नाका. हांवें फॅमिली प्लॅनिंग चिंतलां. ते आमी एका भुरग्या उपरांतूय करूं येता. आमचे कडेन भरपूर वेळ आसा. हांवूय तेच म्हणटा. आमी दोगां यंग आसात. भुरगीं केन्नाय जावं शकता. फक्त गरज म्हणून भुरग्याक जल्म घालप आसना. एका भुरग्याक जल्माक घालून म्हाका म्हाजें आवयपण सिद्ध करपाक जाय. प्लीज म्हाका ही संद घेवपाक दी. तूं फाल्यांच अबॉर्शन कर. शट अप प्रकाश. तूं कितें उलयता तें कळटा तुका? हांव म्हाज्या भुरग्याक मारचें ना. जुली हांव घोव तुजो. तुका घोवाचें आयकुचेंच पडटलें. तुजी बाय जाली म्हणून कितें जालें रे? मनीस
नाशिल्लो ताचीच तू तुमच्या घरात सून म्हणून आयली. असले कितें आता ह्या घरात किरिस्ता सून उरोंक ना म्हणले ते गेले आपल्या घरात. कुळार लागी आसा म्हणून ते परत परत वयता येतले परत ना परत केन्ना येवचे ना. ते शासनाचे गेले. कितें शासनाचे गेले अशें जाले तरी कितें कितेंय जावं हांव मात खुश. तुवें म्हाराणी इप्पाचो धंदो सुरू केले जाल्यार एक बंडल म्हाका हाडून दी. आतांच पेटोवया. गडे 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 गडे. प्रकाश प्रकाश जुली घर सोडून गेले. ते कशें विचारता. हांव सांगता ताचेर विश्वास ना. आरे म्हाका अभिमान आसा म्हज्या पुताचो. पळय ताणें आपले भावाचा मरणाचो बदलो घेतलो. सुण्याचो बदलो सुनेचे. प्रकाश जुली घर सोडून वयतना तुका ताका हाडोवचेशें दिसले ना. जुली कितलो मोग तरी तुजे. कितल्या विश्वासान गेली. आपलो धर्म सोडून ते तुझ्या धर्मान आयले. हे घरातली मनशां परंपरा भास ताणें आपली मानिल्ली. ताच्या बदला ताका कितें मेळ्ळें. शी प्रकाश तुका म्हजो फ्रेंड म्हणपाची लेगीत म्हाका लाज दिसता. सुण्याक मारला तसो मारयोन तुकाय फारान मारूंक जाय आसलो. फुय गेलो तो दोडीनो. टाइम प्लीज. अशें डायरेक्ट आर्म घेवन या आपणा. म्हाका दाणो घेवपाक टायम दिवंक जाय. निर्भय सांग ताका अशी रडी खेळप ना म्हण. कितें बेश्टो उडक्यो मारताय रे बेब्या. हांव तुकोडे झगडपा येवंक ना. तुजे तोपले 20 वर झगडी तूं केन्नाच सुदारपा ना. जशें झाड तशें फळ. तूं म्हज्या पुताक कांयच म्हणटले न्हू. कितें करचो ना. मुगे धुवे तेणें घरांतल्यान भायर काडलीच कशी. हांवें काडूंक ना. ते आपल्या मर्जेन गेला. म्हाका सांगता तुवेंच तेका फोर्सान घरांतल्यान भायर काडला. अरे तुका हांव एक बरो मनीस म्हूण मानतालो. मुगे धुवेक तुवें पळोवन व्हेली तरी हांव ओग्गी रावलो. म्हटलें धर्म चोवप ना स्वभाव चोवप. तुगे पाय म्हाजो दुस्मान आसुनूय फकत तुज्यांतल्या बरेपणा खातीर हांव ओग्गी रावलो. पळोवन गेल्लो तेन्नाच तुका सोदून फारान मारूंक जाय आसलो. तुज्या चेडवाक हांवें घरांत घेवंक जायनासलें. दाण्यान मारून घरांतल्यान धांवडोवंक जाय आसलें. धांवडोवंक घातलें जाल्यार व्हडले उपकार जावपाचे. हरशीं म्हूण तुका तें हे घरांत नाकाच आसलें. लो दिसूंक जाय तुका. नवे व्हंकलेक घोवाली आषाढ पावळी चोख जायना म्हूण तुमी आवयगेर धाडटात. तुमी आषाढी दिसाच तेका आवयगेर धाडले. पूण ते तुमच्या घराची खंयचीच पावळी चोवचे ना. तुका तुज्या धर्माचो खूब अभिमान आसा न्हू रे. हें शिकयलां तुका धर्मांत लोकांच्या चेडवांक लग्न करून हाडप आनी पुरवळपणान धांवडावन घालप. कितें म्हटलें. ते गुरुवार नाटकां करून नाकाय. नाटकां तुजे चेडू करून गेला. सगळी ताची चूक. होय ताची एकूच चूक. कितें क्रिस्तांव. म्हाका धर्म लागना. धर्म लागिल्लो जाल्यार हांव जुलीच्या मोगानूच पडचो नासलो. हांवें ताका पयलींच सांगिल्लें आमकां इतले बेगीन भुरगे नाका म्हणून. ताणें म्हाजें आयकलें ना. हट्टान घरा भायर सरले. वय सरले कारण तेजो पाय अजून जितो आसा. तेज्या डिसिजनाक म्हाजो फूल सपोर्ट आसा. आतां तुमकां सांगता मुगे धुयेले भुरगे जल्माक येतलेच. तेजेर तुमची
उलयताय रे? हांव तुमच्या वाटेन उलयतां आनी तुमी म्हाकाच मुगे वाटेन उलयताय जाल्यार ही वाट सोड आनी मुगे घरची वाट धर. हय तशेंच करता. कोणाक जाय अशें विश्वास घालपी फ्रेंड आनी झगडाळे बाबा. चलात मारया पाय. पाय ह्या घरातलो पाय त्या घरात दवरता ह्योच तूं परत तुजे पायच मोडून घालता. हे गुरुवार तुमी सांगूंक ना मरे म्हाका. कितें फरक पडटा? म्हाका ते भुरगे नाका. आतां तुमी तेजे कांयच चिंतू नाकात पळोवया. आतां तुमकां जाय तशें जातलें. बापाय दुखोवपाचें म्हजें बरें देवळी. ते गुरुवार ऐकला? ते गुरुवार खंय? म्हाका औषधाचो दिवो नाका. म्हाका सुनंदा जाय. सुनंदा ही कसली भानगड? भानगड न्हय. माझी बायल ती. माझी हक्काची बायल. ती पळय. जाणटेल्या तू तकल्यान सुटला रे. मेल्ली बायल परत जिती कशी घडटली? सुनेच्या पोटात पुनर्जन्म घेतली. घेतला हांवें आनी लागला तुका काय कितें रे? तुजी मेल्ली बायल परत पुनर्जन्म घेतली हे तुका स्वप्नान येवन म्हादेवान सांगलें. वांगडा भगवती आसली. अरे निर्भय, हांव तुका सगळ्याक सोदता मरे आनी तूं हिंगा फणाक आसा. म्हूण सांबाळून उलया. म्हज्या घरात मोठ म्हणटा तूं? वय म्हणटा आनी म्हणटलो. हिंगा पांय दवरणारा फणानूच पडटा. मुगे धूप पडना. तुझ्या घरात पाय दवरप्याचो जीव वयता. जसो म्हज्या बायलेचो गेला तसो. चल कितें आसता? ही एका बापायक कळिल्ली आसा. म्हाका माफ कर जुली. जुली म्हाका माफ कर. हे धर जे सुगंधा. ह्या बॉक्सान पेढे नात. कितें आसा? म्हणल्यार चेडो नाय, चेडू. चेडू म्हजे सुनंदा आयले. म्हजे सुनंदा आयले. चोय मुगे तुवे मुगे सुगंधा पटवून दिले. आता धर्माच्या नावान झगडपाचें बंद करूया. धर्माच्या नावान झगडी लावन दिवपाकूय बंद करूया. आनी अशा करप्यांक हावडून घालुया. दोन धर्मामदीं उजो लावपी लावन दिवपी आपल्या साथ साधून धार्मीक संस्थांक बरीच बुद्ध शिकोया. आमचे भांगराळे गोंय सांबाळुया. गोंयची सोबितकाय राखुया. गोंयची अस्मिताय जपूया. कोंकणी भास गिरेस्त करूया. भुरग्यांक घरावें शिक्षण